देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. गोंयांत आतां पावस सुरू जाला आनी बाजारांत गेले जाल्यार तुमकां दुसरी तरेची भाजी तुमकां दिसती पडटल्यो. आनी आयज बाजारांत गेल्ले कडेन म्हाका मेळ्ळी कुड्डू भाजी. इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटाय पीग वीड आनी ताका ग्रीन आमारांत थंय म्हणटाय. आनी तांबडी भाजी ना ते भाशेन ही ग्रीन, ताका लागून एका ग्रीन आमारांत पावसा दिसा जाय तितू खावपा तुमी. चल आज करूया आमी सिंपल रेसिपी कुड्डू भाजयेची. कुड्डू भाजी बरे भाशेन धुवन कट करून सगळे सामग्री जे हांवें कट केले ते मातशें नदर मारून तुमी बरोवन घेवचे. आनी पणसाची भिकणां गेली हांवें तितू मिठा उदकान हांवें उकडून ती साल काडून हांवें ते मॅश केले. मॅश म्हणजे मातशें चिडिल्या पुरते, बरो फ्लेवर येता. 2 कांदे गेले ते चॉप केले. 5 ते 6 लसूण गेले मातशें क्रश केले ते. आनी 2 हरी मिर्च ग्रीन चिली हांवें चॉप केले. मागीर हांव सोय घेतलो, 1 नाल्लाची सोय, ते 2 डिवायड करतलो. ओद हांव फोण्णां घातलो आनी दुसरें हांव मिक्स करतलो भाजये भितर. आनी मुगे भाजी काबार जाता म्हळ्यार हांव एक तडका करतलो. तडका वीथ 2 रेड चिलीज आनी थोडे मस्टर्ड सीड्स. थोडें खोबरेल तेल घेवन लसूण मातशी बरी ब्रावन करची आनी तें जातरी मागीर तितून भितर तुवें कांदे घालचो. कांदे घालून जातकीर तुजी हरी मिरसांग आनी थोडें ग्रेटेड कोकोनट घालून मातशें तळसून घेवन बरो फ्लेवर येवन दी. आतां वोद सोय घातल्यान ती आतां तळसून घेता आनी वोद सोय मागीर दवरल्या. बरो कलर येयला. आतां आमी सगळी धुयलोली भाजी हिंग घालता आनी उदक बिदक कांय घालपाक गरज ना. ती आपशी सुट्टली उदक आपणाक. थोडे मिडियम फ्लेमीचेर ही भाजी आतां ऑटोमॅटिकली स्टीम सुटली. आतां तेका एक धाकणें घालया. लायट गेली, मामी बेजार जालो आयज. कुड्डू भाजी उदक सोडटा, तेका लागून चड उदक घालपाक सिरीपणा. भाजी सिजन जातरे तुवें लास्टा ती उरता ती सोय घालपाची आनी ताजे वांगडा ती पणसाची भिकणां घालपाची आनी तुगेलें सिजनींग कंप्लीट. मागीर लास्टा हो तुमी तडका मारून कंप्लीट करचो. कांय ना, होको तेल, मिरसांग आनी थोडीं सांसवां आनी फिनीश. आतां एक काम कराय, तुमी बोट घेयाय आनी ते सबस्क्रायब बटनाचेर माराय. चलू. What do you mean by bioavailability? Nutrients available to our body just as it is. We have to pair it with something. ताका लागून हेजें जितलें पळय आयर्न बीन आहा तें आमगे आंगां जाता तितू एब्जॉर्ब करूंक we have to pair it with some lemon juice, something acidic. And lemon or lime juice will do the best. म्हाका खात्री आसा तुमकां ही रेसिपी लायक जाली म्हूण. शेअर करात आनी जाता तितू सिजनल आहाय. ह्या दिसांनी हांव आनी जायते रेसिपीज करून घालतलो. सिजनल वेजिटेबल्स आर द बेस्ट. देव बरें करूं आनी सांगूंक विसरो नाकाय हो व्हिडिओ म्हगेलो हूंय येडो भोंवतो. विवा गोवा, विवा गोंयकार.